हांव ल्हान आसतनापासून पळयता तांची तळमळ तळागाळांतल्या आमच्या डिवचलच्या कार्यकर्त्यां खातीर किंवा बीजेपी खातीर काम करपाक निरपेक्ष भावनेन तांच्यांनी केलां ताजें हांव तरी आय विटनेस आसा आनी अशा आयज कार्यकर्त्यांक डिवचलचें येदें मोठें स्थान दिवप हें खरेंच आमचें पार्टीचें मोठेपण आसा तशेंच आमच्या पार्टीच्या मंडळाचें म्हणूनच भोवमानेस्त सीएम सर प्रमोद सावंत हांचें तांच्यांनी खरेंच ह्या खुर्चीक मान दिला आणि म्हाका खूब विश्वास आसा की तांची जी साधी वृत्ती आणि राष्ट्रप्रथम ही जी भावना आसा त्या भावनेन ते ह्या खुर्चीक खरेंच बरें न्याय दितले आणि आमची डिवचल जे शहर आसा ते सुजलाम सुफलाम ताज्या बरोबर नितळ शहर करपाक तांचो जो मनसुबो आसा ते उत्स्फूर्तपणे ताका अस्तित्वात हाडटले आणि तांच्या ह्या कार्यात आमकां जर बारीकसो खारीचो वांटो म्हणून सांखळे म्युनिसिपालिटी खातीर जेन्ना कसले हांकां मदत जाय जाल्यार खंयच्या उल्याक आमी एका पावलार हांगासर पावतली किंवा तांच्या खातीर मदत आमची आसतली सहकार्य आसतलें अशें हांव तांकां आश्वस्त करता आणि परत एकदा तांच्या पुराय टिमीक आणि म्हणूनच बीजेपी मंडळाक धन्यवाद आणि कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा। भारतीय जनता पार्टीन अशें केलां की खंयचोय कार्यकर्तो प्रामाणीकपणान काम करीत जाल्यार तेका तिकीट मागपाक आनी कितें करपाक वचपाची गरज ना आनी ही सगळी कृपा म्हणजे देवाची कृपा रामाची श्रीरामाची कृपा आज 22 तारीख म्हणजे आयज राम मंदिराचे सोहळो जाल्लो म्हणून आयज परत त्या दिसाक एक वर्स जाल्लें आसा त्या श्रीरामाच्या कृपेन आमचे हांगासरले दिवचलचो अध्यक्ष आसा कौस्तुभजी मागीर आमचो गोंयचो अध्यक्ष दामू नायक आनी आमचो मुख्यमंत्री आनी आमचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आनी हांगासरलो आमचो जो माजी नगरसेवक आसा नगराध्यक्ष कुंदन फळारी सतीश आनी सगळे नगरसेवक नगरसेविका तेंच्यांनी म्हाका सहकार्य केलें तेंच्या सगळ्यांच्या कृपेन हांव नगराध्यक्ष जालो म्हणून हांव आतां लोकांक एकूच विनंती करता की एकूच ध्येय आसा की बरें काम करपाचें सगळ्या बरोबर रावपाचें आनी सगळे नगरसेवक नगरसेविका म्हाज्या बरोबर आसतले आनी तशेंच दिवचलची कामां करपाक आमी म्हाजे पयलें उद्दिश्ट अशें आसा की प्लास्टीक मुक्त म्हणजे सिंगल यूज प्लास्टीक हें दिवचल्यांच्यान झिरो जावंक जाय म्हणून म्हाका सगळ्यांचे हांव सहकार्य घेतलो मागीर बाकीच्यो कंपनी आसा बँक आसा तांकां पिशव्यो शिवप अशें करतलो दुसरी आमचो गार्बेज प्लांट आसा तो दिवचलेन म्हणजे जो प्लांट आसा तो सबंद गोंयांत नंबर 1 तो आनीक बरो करप आनी थंय पिकनीक स्पॉट करप म्हणजे लोकांनी इश्कोलाच्या भुरग्यांनी थंय पिकनीक कशी करून वाडदीस करून येवप अशें म्हणून म्हाजे करपाची एक इच्छा आहा म्हणून हांव कितें करतलो हे सगळे पाठपुराव आमदारा कडेन करतलो आनी आमदाराची म्हाका साथ आसा आमचो अध्यक्ष आसा कौस्तुभ पाटणेकार तेजी म्हाका साथ आसा म्हणून ह्या आमी सगळे येतो आनी मुख्यमंत्री आसा आमकां आमचो मंत्री विश्वजीत राणे ते आमकां सहकार्य करतले म्हणून सगळ्यांच्या सहकार्यान हांव फुडें काम करतलो आनी कुंदनाची म्हाका परत साथ आसतली कित्याक तो बरो एक्सपिरियन्स आहा तेजें म्हणून तेणी कितें केलें खरें म्हणजे बाकीच्यांनी आमी कुंदनाची नांवां सांगलीं पूण कुंदनान म्हाजें नांव सांगलें म्हणजे शोले पिक्चरान जशें बच्चनान दोनी वाटेन राजे हाडटा तशें केलें म्हणजे खरें हो म्हाका म्हणजे हें दिसता मना कडेन मातशें हें केलें म्हणजे हें दिसता की बाबा हांव हें नासलो पूण हो म्हाका मुख्यमंत्र्यान आमच्या सगळ्यांनी हो सुखद धक्को दिलो की हांगा हांवें बाबा हें करूंक ना की म्हाका दी पद बी अशें सांगिना पूण हें आनी दुसरें तुमच्या सगळ्या वार्ताहर जे आहा ते तुमकां सगळ्यांक हांव नमस्कार करता कित्याक तुमची म्हाका सामकी साथ जाय प्रत्येक कामांत आनी बरें जालां थंय तुमी घालपाचें आनी खंय जर चुकता आमी जाल्यार थंय तुमी दाखोवन दिवपाचें कित्याक चुकी खातीर बरें जातलें म्हणून तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य जाय सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद।